सगळे जे आमचे गांवचे तशेंच आमचे जे डोनेटर तशेंच स्पॉन्सरर हांगा सगळे जमलेले आसा. तर ह्या कार्यक्रमाक आतां आमी थोड्याच वेळान सुरवात करतले. आयज हांगासर जे आमी ट्रस्ट केल्लो आसा श्री सार्वजनीक सांस्कृतीक गणेश मंडळ ट्रस्ट तेजे आयज 59 जातले. आमचे मान्यवर जे चीफ गेस्ट तशेंच नगराध्यक्ष येयल्लेले आसा तेंच्या हस्ते 59 जातले. आनी जे आमी वर्स पद्दती प्रमाणे हांगा गणपतीच्यो ज्यो डोनेशन कुपन ज्यो आमी हांगासर करता वर्सान वर्स काडटात तेजोय आयज 59 जातले. तेन्ना पयल्या सुवातेर हांव तुमचे सगळ्या जे आमचे गांव भाव तशेंच जे प्रेक्षक जावं जे हांगा माटवान सगळे जमलेले तेंचे सगळ्यांचे हांव आयज श्री सार्वजनीक सांस्कृतीक गणेश मंडळ ट्रस्ट हेंच्या तर्फे हांव तेंचे सगळ्यांचे तुमचे स्वागत करता. आनी हांव अशें आमच्या अध्यक्षाक जे ट्रस्टाचे अध्यक्ष आसा सुरेश रेडकर आनी जे आमचे ट्रस्टाचे सदस्य जावन आसा वासुदेव आजगांवकर हेंकां मागता की आमचे जे गेस्ट आयचे बाब श्री जोशुआ डिसोजा जे आमचे म्हापशेचे आमदार जावन आसा तशेंच गोवा विधानसभाचे उपसभापती जावन आसा तांकां माचयेर बसपाची हांव विनंती करता. तशेंच आयज आमच्या मदीं जी महिला धडाडीची महिला आनी आयज ती नगराध्यक्ष म्हापशेची जाल्लेली आसा म्हापसा नगरपालिकेची अध्यक्षा सो डॉक्टर नूतन बिचोलकर हेंकांय मागता की तेंच्यांनी माचयेर बसचें. तशेंच आमचे वॉर्ड नंबर 14चे जे आमचे मित्र जावन आसा आनी आमकां सदांच भजनी मंडळ जावं आनी कितें आसा तेका ते फुडें सदांच साथ आसता तेंचो अशे 14 नंबर वॉर्डाचे कावन्सिलर बाब साईनाथ राऊळ हेंचे कडेन मागता की वासुदेवान तेंकां माचयेर हाडचें. तशेंच आमचे जे मंडळाचे जे आमचो पयलो मंडळ आसलो आनी आतां आमी ट्रस्ट केल्लो आसा पण ट्रस्ट हे सदांच मंडळाचेर निगराणी दवरतले आनी तेज्या अंडर आमी एक 3 वर्साची कमिटी वर्ष पद्दतीन प्रमाणे हांगासर आसतली. तेजे आमचे उपाध्यक्ष जावन आसा बाब सगूण गांवस हेंकांय मागता की तेंच्यांनी माचयेर येवन बसचें. आमचे शेखर कवळेकर हे जावन आसा हांगा जो वार्षिक हांगासर श्री कृष्ण उत्सव जाता श्री कृष्ण हौशी मंडळ हेजे अध्यक्ष जावन आसा तेंच्यांनी येवन माचयेर बसचें. अध्यक्ष जावन आसा श्री सुरेश रेडकर हे खूब वर्सां पासून हांगा भरपूर अशी गणपतीची सेवा केल्लेली आसा ते ट्रस्टाचे अध्यक्ष जाल्लेले आसा तेंच्यांनी मातशें वयर माचयेर येवन बसचें. आमचे वासुदेव आजगांवकर हे श्री कृष्ण हौशी मंडळाचे सदस्य आसा तशें आमचे गणपती मंडळाचे सदस्य जावन आसा तांकांय रिक्वेस्ट करता की आमचे सनीत तांकांय बीन वयर हाडचे. सदांच जे डॉक्टर अदिती नायक हे सदांच आमच्या वांगडा आसता. आमचे जेन्ना लिखाण कितें करूंक जाय जावं कितें बरोवप करूंक जाय ते डॉक्टरेट शिकताले खरे पण आमच्या वांगडा सदांच आमकां लिखाण तेजे सदांच आसताले आनी आयज ते एसिस्टंट प्रोफेसर गोवा युनिवर्सिटीचे जाल्लेले आसा तेन्ना ताकाय मातश्यो ताळयो मारच्यो अशे डॉक्टर जे अदिती नायक जे हंसवटान आमचे रावता. प्रताप बाब जो आमचो गांवचो तसोच बिझनेसमॅन आनी सोशल वर्कर प्रताप तेली तेन्ना प्रताप तेलीन प्रताप तेली माचयेर हाडटलो जे आमचे बिझनेसमॅन तशे सोशल वर्कर. आतां हांगासर दिवली पेटोवपाचो कार्यक्रम बाब आमचो आमदार जो म्हापशेचो गोवा विधानसभेचो उपसभापती बाब जोशुआ डिसोजा यांच्या हस्ते जाल्लेले आसा. तशेंच आमची नगराध्यक्षा डॉक्टर नूतन बिचोलकर यांच्या हस्ते हांगासर उक्तावण दिवलेचें जाता. तशेंच आमचे वॉर्ड नंबर 14चे कावन्सिलर साईनाथ राऊळ यांच्यांनी हांगा दिवलेक हातभार लायिल्लो आसा. तशेंच आमचे मंडळाचे तशेंच बिझनेसमॅन प्रताप तेली यांचे कडेन मागता की तेंच्यांनी दिवलेचें उक्तावण करचें. आमचे
मेंबर सनी कुंडणेकर हेजे कडेन मागता की आयचे आमचे आमंत्रीत पावणे मुख्य पावणे बाब जोशुआ डिसोजा हांकां पुष्पगुच्छ दिवन तेंचे आमच्या मंडळा तर्फे स्वागत करचे. पुष्पगुच्छ दिवन स्वागत करता सनी कुंडणेकर बाब जोशुआ डिसोजाक. तशेंच सनी कडेन मागता आयज आमची निमंत्रीत पावणे बाय आमचे सौभाग्यवती डॉक्टर नूतन बिचोलकर यांचे आयज स्वागत आमच्या तर्फे जाता. तशेंच साईनाथ राऊळ जे वॉर्ड नंबर 14 कावन्सिलर सनी कडेन मागता की तेंकांय बीन पुष्पगुच्छ दिवन तेंचे स्वागत करचे. तशेंच आमचे बिझनेसमॅन प्रताप तेली हांकांय सनी पुष्पगुच्छ दिवन तेंचे स्वागत करता. तशेंच श्री कृष्ण हौशी मंडळ हेचे अध्यक्ष जावन आसा शेखर कवळेकर तेंचे आमच्या मंडळा तर्फे आमी स्वागत करता. तशेंच आमचे उपाध्यक्ष बाब सगुण गांवस हेंचेय मागता की तेंचे स्वागत करचे. तशेंच आमचे बाय गांवचे डॉक्टर अदिती नायक हे आमकां पळोवंक गेल्यार ल्हानूच तशे पण कितें आहा आतां ते पदा वयल्यान ते उच्च जाल्लेले आसा वयर पावल्ले आसा तेन्ना डॉक्टर अदिती नायक. तशेंच आमचे सदस्य ट्रस्टाचे वासुदेव आजगांवकर यांचे आमी मंडळा तर्फे स्वागत करता ट्रस्टा तर्फे. तशेंच आमचे ट्रस्टाचे अध्यक्ष बाब सुरेश रेडकर यांचे कडेन मागता की तेंचे स्वागत जावचें म्हणून. तशेंच अशें मागता की आमच्या वांगडा सदांच आमचो जेन्ना कार्यक्रम हांगा चालू आसता जेन्ना आमी वार्षिक हांगा प्रोग्राम करता तेन्ना सदांच बाब आमचो शेखर नायक यांचो यूट्यूब चॅनल शेखर नायक एका फोनाचेर आमच्या हांगासर येता आनी तेजे हांगा मिडियाचे तर्फे हांगासर आमचे जे कितें कार्यक्रम घडटा ते तो सदांच आपल्या चॅनलाचेर दाखयता. तेन्ना आमच्या ट्रस्टा तर्फे हांव मागता सनी कडेन की बाब शेखर नायकाक तेंच्यांनी पुष्पगुच्छ दिवचो. बाब शेखर नायक मोदी घे बाब शेखर नायक मिडिया तशे यूट्यूब चॅनलचे ओनर जावन आसा बाब शेखर तुकाराम नायक. देव बरें जावं शेखर बाब. तशेंच आतां मागता की आतां एक सविस्तर माहिती सांगची म्हटल्यार हे ट्रस्टा मेरेन जी आमची वाटचाल जी 2010 सुरवात जाली अंदू आमकां 15वें वर्स गणपती जो स्थापन जातलो हांगा विराजमान जातलो तेका 15वें वर्स. आनी म्हाका अशें आवर्जून मनांच्यान दिसता की सांगिनशें दिसता की एक बारीकशी स्टोरी सांगूंक सोदता की गणपतीची. आमचो जो हांगासलो गांव भाव जो राजू च्यारी जेचे हांगासर बारीकशें हॉटेल आसा ह्या जंक्शनाचेर त्या राजू च्यारीक सदांच दिसतालें की हांगासर गणपती येवचो आनी तेणीन ही प्रस्तावना खुबशा गांवच्या लोकांक सांगली पण थोड्यांनी तेजी निग्लेक्ट केली आनी थोड्यांनी म्हटलें बरी गोश्ट आसा तूं करपाक फुडें सर. मागीर राजू च्यारीन कितें केलें सुरेश रेडकर जावं आमचो स्वर्गीय बाब रमेश आजगांवकर जो आतां हयात ना तेका घेतलो. तशेंच वासुदेव आजगांवकर हांकां हो प्रस्ताव मांडलो. वासुदेव आजगांवकर ह्या 3 लोकांक तेणी सांगलें की आमी हांगासर खंय तरी गणपती पुजुया आनी एक उत्सव जावनी. कृष्णाचो उत्सव आसता नरकासुराचो आसता क्रिसमस आसता उत्सव हो थंय खंय तरी एक एडिशनल जावनी म्हणून तेणी हांगासर हातभार घेतलो आनी ह्या 3 मनशांक सपोर्टाक घेतले वासुदेव सुरेश रेडकर आनी आमचो स्वर्गीय रमेश आजगांवकर हेका घेतलो आनी हांगासर गणपती स्थापन करपाचें ठरयलें. खूब लोकांनी तेका सपोर्ट दिलो की जावनी तूं गणपती पुजता कर तूं सुरू कर म्हणून तेणीन एक सुनील कांदोळकर म्हणून हांगा एक भुरगो येतालो आमच्या वाड्यार तेका हो प्रस्ताव सांगलो की आपल्या कडेन पयशे ना तेन्ना हो गणपती आपूण पुजूंक सोदता पण आपल्या कडेन पयशे नासल्या कारणान मुर्ती तूं स्पॉन्सर कर. सुनील कांदोळकर तेका सांगलें आनी सुनील कांदोळकरान ओके म्हटलें आनी सुरवात जाली. तशेंच आनी एक तुमकां सांगूंक सोदता तेणीन ही गोश्ट ही जी जागा आसा ती आमची जोशुआ बाबाची जावन आसा आनी तेन्ना जोशुआ बाबा कावन्सिलर नासलो तेन्ना आमचो बाबूश आसलो स्वर्गीय बाबूश फ्रांसीस डिसोजा तेजे कडेन तेणीन वचून प्रस्ताव सांगलो बाबा आपूण अशें गणपती पुजूंक सोदता तेन्ना आपल्याक तूं आदार दी कितें तरी गणपतीक हेल्प कर. बाबूशान सांगलें का बाबूश निस्वार्थी मनीस आनी तो असो की उदार मनाचो रोखडोच खानार हात घालतालो आनी सांगतालो तुमी आमचे मनीस गांवचे मनीस मरे आनी तूं आनी अशें एक प्रस्ताव हाडला आपूण येता तुज्या गणपतीक पळोवपाक.
आनी तो गणपती पळोवपाक येयलो हांगासर येयलो आनी तेणीन अशें सांगलें की हो गणपती तुवें पुजून हांगासर हंसभटान आपल्या गांवान आपल्या वाड्यार तुवें एक नवो उत्सव सुरवात केलो तेन्ना हे तुका एक 5,000 दवर गणपती खातीर. आनी त्या वेळार बाबुशान ताका निस्वार्थीपणान 5,000 दिले. आनी तशेंच आमच्या प्रतापान हेल्प केल्लो, उदय हिरवे आसले, जावं खूब जाणांची नांवां घेवंक शकता पण ती हांगासर पावचे ना. अशें करून गणपती 2010 सालान हांगासर विराजमान जालो. आनी तेंच्यांनी चौगांनी मेळोन 2 वर्सां चलयलो गणपती. बाबुशान प्रत्येक वर्सा तेमकां हेल्प केले 2 वर्सां. आनी तिसऱ्या वर्सा अशें जालें की खंय तरी गांवचे भाव आमचे सगळे दामो आसा जावं अरविंद ठाकूर आसा हेंच्यांनी असो प्रस्ताव हाडलो प्रदीप शेटयाच्या फुड्यान की हो गणपती खंय तरी हेजी कमिटी जावची. तिसऱ्या वर्सा कमिटी जावची आनी गणपती खंय तरी कमिटीच्या मार्फत चलोनी खंय तरी पयशाची हेवटेन तेवटेन उधळपट्टी जावची न्हू म्हणून पयल्या वर्सा म्हणजे तिसऱ्या वर्सा गणपतीची स्थापना जाली हांगासर 2000 म्हाका दिसता 2012 स्थापना जाली म्हणजे कमिटीची स्थापना जाली. तेच्या पयलीं 2 वर्सां आसलो. आनी मागीर कमिटी जाली. पयलो अध्यक्ष सगळ्यांच्या मतान सगळे आमच्या वाड्यावयल्याच्या मतान आमी पयली मिटींग पौर्णिमेन घेतलेली. सारकें आहा न्हू दामो? पौर्णिमेन आमी मिटींग घेतली आनी कमिटी निवडली आनी सुरेश रेडकाराक तेज्या वांगडा आसलो. राजू म्हणलो आपूण जायना, सुरेश रेडकाराक अध्यक्ष केलो. आनी अशे पद्दतीन हो कार्यक्रम चलोंक लागलो. आनी सांगचें म्हटल्यार बाबुशाचे इतले आमकां उपकार आसा की ही जागा दिवन केलीत. आनी प्रत्येक वर्सा जो आमचो स्वर्गीय बाबूश तेजी आयज भरपूर अशी याद येता आमकां कित्याक तर तेणी आमकां भरपूर अशी निधी दिल्लेली आसा प्रत्येक वर्सा. आनी जर कोण पावनासले जाल्यार तो मुद्दाम फोन करतालो, आरे वासुदेव सुरेश येवंक ना मरे तूं पयशे व्हरूंक, कित्याक येवंक ना रे, यो मरे पयशे व्हर मरे अशें म्हणून सांगतालो. आनी आपली व्हडल्यांतली व्हडली निधी दितालो. आनी त्या कुस्तार आमी गणपती हांगासर चलयताले. मागीर खंय तरी सुरेशा उपरांत प्रदीप शेटये अध्यक्ष जालो. डोनेशन हाडले. डोनेशन हाडून खुबशे कार्यक्रम जाले. तशेंच गणपतीक हांगा भांगार एकट्यान घातले आनी स्टार्ट केले आमचो राकेश लोटलीकर. हेणे पयले भांगार आमच्या गणपतीक घातले. मातशे मोठ्यान ताळयो जावनी ताका. राकेश लोटलीकरान पयले भांगार आमच्या गणपतीक घातले आनी अशें आमच्या गणपतीची वाटचाल सुरू जाली. आयज गणपती कडेन कमीत कमी हांव सांगता की 2.5 ते 3 लाखाचें भांगार आसा. पयली सुरवात राकेशान केली भांगार दिवपाची, तशें आनी कोणी दिली आनी अशी ही सुरवात जाली. खंय तरी आमचे मंडळ अशेंच वाटचाल वयताले आनीकूय दितले ही आशा आमी आशा बाळगता. आनी अशें मंडळ आमचे सुरवात जाले. सुरवात जाता जाता प्रदीपाच्या मनान येयलें की खंय तरी हांगा मंडळ हे स्थापन जाल्लेलेच आहा, रजिस्टरूय जाल्लेले आसा. तेन्ना हांगासर एक खंय तरी एक भव्य मंडप जावचो, माटव जावचो. आनी माटवाची म्हायती म्हणजे सदांच आमकां प्रवीण च्यारी आनी हेजे कडसून माटव हाडचो पडटालो. सदांच 40,000 50,000 माटवाक दिवचे पडटाले. तसो प्रदीप शेटये झटलो, आमकांय वांगडा घेतले. तशेंच प्रताप तेली, गुणाजी पेडणेकर हेंच्यांनी व्हडली निधी दिली आनी खंय तरी हो माटव 6.5-7 लाखाचो हांगासर उबो जालो. आमी अशें म्हणिना की आमी झटले, पण गणपतीच्या आशिर्वादानूच सगळें जाल्लेलें आसा. असो हो माटव जालो. आनी आयज तुमी पळयता, तुमी सगळीं जाणां बिन पावसा शिवाय, पावस भायर भरपूर पडटा पण माटवान बसलेली आसा. अशें ह्या हांगासर ही सविस्तर म्हायती आसा. आनी थोड्या दिसांनी हांकां दिसलें की ट्रस्ट करचो, म्हणजे खंय तरी आमकां जोशवाच्या थ्रू गव्हर्मेंटानसून कितें तरी आमकां निधी मेळटली अशें सदांच आमी जोशवाचे तोखणाय करताले, आमच्या मदीं उलयताले. तेन्ना खंय तरी ट्रस्ट नासलो, तेन्ना ट्रस्टाची स्थापना जाली. आनी ट्रस्टाची स्थापना आयज इनॉग्रेशन बाब जोशवा तशें नगराध्यक्ष हेंच्या हातींच्यान आतां हो सुवाळो जातलो, जे आमचे लॉटरीचे आनी आतां ट्रस्ट स्थापन केला तेजे ट्रस्टाचें आमी आतां इनॉग्रेशन आमचे मुख्य पावणे आनी आमची नगराध्यक्षा जोशवा डिसोजा आमदार आनी नगराध्यक्षा नूतन बिचोलकर यांच्या हस्ते आतां जे आमचे डोनेशन तशेंच ट्रस्ट आतां ट्रस्टाचे उक्तावण सोहळा हांगासर जाता. जोशवा आमदार म्हापशेचो हेज्या हस्ते आतां उक्तावण सोहळा हांगासर जाता. ट्रस्टाचो जो श्री सार्वजनीक सांस्कृतीक गणेश मंडळ ट्रस्ट हेचे आतां जोशवा तशें नगराध्यक्ष नूतनाच्या हस्ते
उक्तावण जाल्लें आसा. तशेंच फुडल्या सुवातेर आमी जे वार्षिक डोनेशन कुपन घालता तेजे आतां तेंच्या हस्ते उक्तावण जातलें. सार्वजनीक सांस्कृतीक गणेश मंडळ ट्रस्ट हेजे उक्तावण सोहळा जाल्लो आसा मान्यवरांच्या हस्ते. तशेंच आतां जे डोनेशन कुपन जे वर्ष पद्दतीन आमी हांगासर काडटा तेजे आतां उक्तावण सोहळा मान्यवरांच्या हस्ते आतां जातलो. सोडोवपाचें आनी फुडल्यान धरपाचें, ओपन करून फुडल्यान धरपाचें. आतां मान्यवराच्या हस्ते आमच्या डोनेशन कुपनाचो उक्तावण सोहळा जाता. आमी अंदूच्या वर्सा जी चेतक मोटरसायकल जी बॅटरी वयली जावन आसा, जेचे कंपनीचे डायरेक्टर जावन आसा, तशेंच जोशुआ डिसोजा आसा, तेंची चेतक प्रिमियम ही बायक आमी पयले सुवातेर दवरलेली आसा. तशेंच दुसऱ्या सुवातेर 1 लाख कॅश दवरलेले आसा. तशेंच तिसरे प्रायज आसा 50,000, चौथे प्रायज आसा 40,000 आनी पांचवे प्रायज आसा 30,000 आनी प्रत्येकी 15 प्रायजां आसतली 5-5 हजाराची. अशें आमी सगळी मांडावळ केल्लेली आसा. आनी प्रायजां जी आसा ती एका म्हयन्यान आमी कोणाक जाय प्रायजां लागतली ते एका म्हयन्या पयलीं येवन तेंच्यांनी व्हरप. आनी लॉटरी आसतल्यो 4,999, 5,000 पण 5,000चो एक आंकडो वयर वयता म्हणजे एक ती मायनस करता आमी आनी 4,999 आनी ती लायव्ह करता. लॉटरी 200 रुपया एक आसतली. एका बुकाचो प्रायज आसतलो, एका बुकाक 10 लॉटरी आनी तश्योच 200 रुपया आमी 20% तांकां मार्जीन दवरलेलें आसा. कोण बूक व्हरता तांकां की 200 रुपया कमी म्हणजे 1,800 रुपया तेंच्यांनी कमिटी कडेन सुपूर्द करचे. अशें 10 पेजीचो एक बूक आसतलो. पूण जे आमी आतां उक्तावण फाटल्या लॉटरीचे करतले. डोनेशन कुपनाचे फी तोडून आतां जोशुआ तशें आमची बाय नगराध्यक्ष नूतन बिचोलकर यांच्या हस्ते जाता. तेन्ना सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. सगळे आमचे कोण आसा तेंच्यांनी पावसान बरो जोर धरलेलो आसा तरी आमचो कार्यक्रम बरे भशेन जाता. कधी सायडीक तो पड्डो काड, पड्डो ओडटो. हे आमचे सार्वजनीक सांस्कृतीक गणेश मंडळ ट्रस्टाचे डोनेशन कुपनाचे आतां उक्तावण बाब आमचो जोशुआ आमदार तशेंच नगराध्यक्ष नूतन बिचोलकर यांच्या हस्ते जाल्लेले आसा. प्रायजां सगळी बरयल्ली आसा. तुमी पळोवं येता ईच प्रायजां 5,000ची आसतली. तशीच जी आमी बायक जी आतां हांगासर दवरलेली आसा तेजे जे आतां धापलेले आसा, कवर घातलेले आसा, ते कवर काडून तेजे उक्तावण जातले. बाब जोशुआ डिसोजा MLA तशेंच 14 नंबराचो वॉर्ड आमचो मेंबर साईनाथ राऊळ, नूतन बिचोलकर सगळ्यांच्या हस्ते जातले. आयज देव बरें जावं. आमचे पावण्यांचे देव बरें जावं म्हणटा तेंच्यांनी बसका घेवची. फुडलो कार्यक्रम व्हरच्या सुवातेर आतां आमचे गणेश मंडळाचे ट्रस्टाचे उक्तावण जाल्ले आसा. तशेंच डोनेशन कुपनाचे उक्तावण सोहळा आतां जाल्लो आसा. अशें अवधूत सुवार म्हापशेचे जावन आसा आनी ते त्या महिला आश्रमाचे अध्यक्ष जावन आसा.
आणि जे आमी सांगला त्या पद्दतीन पूर्व जे अनाउन्स केल्लेले आमी जेन्ना डोनेशन कुपन आमी वांटप करताले तेन्ना आमी अशें अनाउन्स केल्लें की तो 5% निधी आसा जितले आमचे डोनेशनाच्यो ज्यो डोनेशन कुपन खोपतले उरला तेजे म्हणिना खोपला तेजो 5% तो आमी त्या महिला आश्रमांक दितले अशें आमी त्या टायमार उलोवन दाखयल्ले आणि अशें आमी जे आतां आमचे आमंत्रीत पावणे जावं आमची नगराध्यक्षा सगळे आसा तेंच्या हस्ते आमी त्या अध्यक्षाच्या सुपूर्द हो जो चेक आसा आमचो ट्रस्टाचो चेक आसा तो आमी तेंचे सुपूर्द करता तेन्ना मागता बाब जोशुआ डिसोजा जे म्हापशेचे आमदार तशे गोवा विधानसभाचे डेप्युटी स्पीकर जावन आसा तेंचे कडेन मागता की अवधू सुवार जे अध्यक्ष जावन आसा महिला ट्रस्टाचे तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी आमदार जोशुआ डिसोजा यांच्या हस्ते तो चेक आमच्या मंडळा कडसून रिसीव करचो. तुमचे कडेन फंड येयलो काय आमी अशें म्हणटाले आनी तेन्ना बाबूशीय सांगतालो आमकां तुमचे कडेन फंड येत जाल्यार जे आमचे स्कुलांतले भुरगे जावं कोण शिकपाक इच्छूक आसा तांकां खंय तरी तुमी मदत करची. अशें आमचे वाड्या वयलेच एक बाय जावन आसा सिद्धी धावजेकर तेजे कडेन मागता की तेणी वयर येवचें. ते आतां MA एडमिशन घेवंक सोदता तेन्ना खंय तरी ताका एडमिशनाक आमच्या मंडळा तर्फे ट्रस्टा तर्फे आमी ताका एक बारीकशी निधी जी ताका खंय तरी MA करपाक फुडलें शिक्षण शिकपाक ताका मदत जातली म्हणून बारीकशे एक सिद्धी जे धावजेकर आमच्याच वाड्या वयले जावन आसा ताका हो निधी आमी थोडोसो दिल्लो आसा. देव बरें जावं सिद्धी. आतां मुख्य म्हणटा ते आमी पावल्ले आसा की आमचे जे आमंत्रीत पावणे जे चीफ गेस्ट जावं आमचे कावन्सिलर जावं नगराध्यक्षा जी माचयेर बसलेले आहा तेंच्यांनी आमच्या मंडळा तर्फे जावं आमच्या ट्रस्टाच्या तर्फे कितें तरी 2 शब्द सांगचे जे आमचे प्रेक्षक जावं आमचे गांव भयणी गांव भाव येयल्लेले आसा तांकां संबोधीत करचे. पयले सुवातेर हांव मागता की साईनाथ राऊळ जे वॉर्ड नंबर 14चे कावन्सिलर आसा आणि ते एक बरे पैकी भजनी कलाकार तसे आरती म्हणपी बोडगेश्वराच्या प्राणांग्यान तेजे भरपूर असे कार्यक्रम जाल्लेले आसा आणि बरो सोशल वर्कर तसोच मार्केट प्रेसिडेंट आणि अक्षया कडल्यान आतांच कळ्ळें की तो बरो व्हडलो नाट्य कलाकार नाटकांनी बरो काम करपी. तेन्ना अशा कलाकाराची 2 उतरां आमी आयकून घेवया. साईनाथ राऊळ. उपस्थित सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेशोत्सव मंडळ अंचाभाट या कार्यक्रमाक आयच्या जे सर्ती जी आसात तेजे उदघाटन सोहळ्याक आमचे म्हापशेचे लाडके आमदार तशेंच गोंय राज्याचे डेप्युटी स्पीकर जोशुआ डिसोजा, आमची धडाडीची अशी चेअरपर्सन डॉक्टर नूतन बिचोलकर, हांगासर उपस्थित माझी मैत्रीण अदिती तशेंच प्रताप तेली, शेखर काका तशेंच हांगासर सगळे मेंबर्स जे आसा खूब बरें दिसता. कारण हो ग्रावंड जो आसा म्हणजे हो जागो असो आसा तेन्ना क्रिकेट टोर्नामेंट मागीर घुमट आरती स्पर्धा ह्या एका सहभागी जाल्लो पण आयज कोण येयलो की फ्रांसीस डिसोजा यांचो जागो आणि तेंच्यांनी हो दिल्लो आणि त्या जाग्या वयरसून म्हाका दिसता खुबशे कार्यक्रम तुमकां करपाक मेळ्ळे. कृष्ण पुजन जाता, मागीर गणपती पुजन जाता, क्रिसमसूय म्हाका दिसता हांगासर घडोवन हाडटा. जसं बाप पवनान सांगलें की फ्रांसीस डिसोजा खानार हात घालतालो आणि सगळ्यांक घेवन फुडें चलतालो. म्हाकाय याद आसा कारण आमी तेन्ना बाबुशेच्या टायमार सारके ल्हान आणि आमच्या सुद्धा खांद्यार म्हणजे भुरगे आसून सुद्धा आमच्या सुद्धा खांद्यार हाडून आमकां पॉलिटिक्सान फुडें काडपी, आमकां सोशल वर्क करपाक फुडें हाडपी. आणि तशेंच जोशुआ डिसोजा जे आसा ते म्हाका दिसता तुमकां सांगपाची गरज ना. आयज डेप्युटी स्पीकर दुसरी फावट निवडून येवन आयज डेप्युटी स्पीकरा पर्यंत पावले जाल्यार ते सगळ्या वांगडा आसता आणि सगळ्यांक घेवन फुडें सरता, हितून कांय दुबाव ना. आयज खूब बरें दिसता कारण आमी जेन्ना पळयले केन्ना घुमट आरती स्पर्धेक जेन्ना येयल्ले तेन्ना हांगासर घुमट आरती स्पर्धा जाताली आणि इतलो हो माटो हांगासर नासलो. पण आयज खंय ना खंय प्रगती जायत चल्ल्या. म्हाका दिसता अंचाभाट सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जे आसा ते जर फुडें व्हरतलो जाल्यार हांगासरले गांव भाव जे आसा, गांव भयणी जे आसा तेंच्यांनी मेळून फुडें सरपाक जाय आणि ते अशें सरता म्हणून हो सहभाग घेवन बरे तरेन हे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाचे म्हाका दिसता सेवा जाता. कारण गणपती पुजलो आणि त्याची सेवा केली म्हणून जायना. जेन्ना गणपती आपल्या स्थळान येता तशीच त्याची मुर्ती जेन्ना आमी पावयतात तेन्ना ती बरे रितीन पावोवपाक जाय.
कारण आमी ताका हाडटा खुशेन आनी व्हरताना ताका ह्या खुशेन जेन्ना पावयतात कसली हानी न जाता तेन्ना खूब आपल्या मनाक खंय तरी बरें दिसता आनी ही सेवा म्हाका दिसता हांगासर अंसाभाट हे सगळे जाण मेळून करतात. आयज खूब बरें दिसलें की एक ह्या व्हडल्याशा कार्यक्रमाक म्हाका गेस्ट म्हणून आपयलो. जशेंच प्रदीप शेटये जे आसा हे तुमच्या वांगडा आसा, तुमचे गांवभाव सगळे जाण आसा, अशेंच मेळून हें काम करचें. आनी अशी जी सेवा आयज म्हाका दिसता फर्स्ट टायम हांवें पळयलें 5% जो आसा सर्तीचो इन्कम तो एक महिला आश्रमांक दिवप, मागीर एक भुरगें आसा ताका शिकपाक दिवप. तशेंच आमच्या म्हापशानूय एक आनंद सेवा म्हणून आसा, तो मुद्दम सांगूंक सोदता की अक्षरशः किडे सुद्दां पडलेले बायलां आसता किंवा दादले आसता ते साफ करप हें काम करता आनी तांकां सारकें करता. सो तांकां सुद्दां जाता जाल्यार प्रयत्न करचो मदत करपाक. आनी अशीच ही सेवा गणपतीच्या आशिर्वादान तुमी सगळे जाण एकठांय रावचे आनी अशीच घडोवन हाडची. देव बरें करूं. देव बरें जावं. साईनाथ रावळ. तशेंच आमचे म्हापशेची जी लाडकी नगराध्यक्षा, जी महिला नगराध्यक्ष, तिजे आमकां सार्वजनीक सांस्कृतीक गणेश मंडळ तेन्ना तिजो आमकां भरपूर असो साथ लाभलेलो आसा. जेन्ना जेन्ना आमी हांगा मॅडिकल कॅम्प केलो तेन्ना तिजी सदांच लिडरशीप आसताली आनी ती फुडें येवन जे पेशंट जे आसा तांकां बरी वखदां दिवप, आपल्या मॅडिकलांसून आपले जे डिस्पेन्सरी आसा थंयसून सुद्दां वखदां हाडप आनी हांगासर दिवप, अशें तिजें भरीव अशें काम आमच्या मंडळाक तिणेन केल्लेलें आसा. आनी म्हाका याद आसा की आमी जो पयलोच कॅम्प केलो तेन्ना दोतोर पयलींच येल्ली तेन्ना आनी गाडी लावपाक खंयच चान्स नासलो तेन्ना गाडी खंय तरी आमी पयस व्हरून लायिल्ली आनी थंयसून दोतोर चलत येयल्ली. अशें दोतोराचें काम आसा तें वाखाणण्या सारकें आसा. आनी ती महिला जावन एक नगरपालिकेचें नगराध्यक्ष पद सांबाळटा ती नूतन बिचोलकर. आनी सगळ्या महिलांक तिजे गर्व आसपाक जाय की ती आयज म्हापशा सांबाळटा. जोशवाच्या हाती खाला. जोशवा आमदार, ती नगराध्यक्ष, सगळे दोगांच्या हितून संमतीन आयज येदो व्हडलो भार सांबाळटा ती. अशें हांव मागता की तिजे कडेन नगराध्यक्षा कडेन तिने 2 उतरां आमकां सांगची आनी आमकां गायडलायन करचें. सगळ्या प्रथम शुभप्रभात. म्हाका दिसता दनपार जाल्ली आसा. ह्या सुंदरशा सोहळ्याक म्हाका दिसता अंसाभाट गणेश उत्सव मंडळाच्या मार्फत जे सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेशोत्सव मंडळ ट्रस्ट जे फॉर्मेशनच्या या कार्यक्रमात आणि लॉटरीचे जे उक्तावण सोहळ्यात आज आमच्यामध्ये उपस्थित आसा आमचे लाडके आमदार तसेच डेप्युटी स्पीकर श्री जोशुआ पीटर डिसूजा, तसेच हांगासरले कावन्सिलर साईनाथ रावळ, मिस्टर प्रताप कवळेकर, श्री गावस, डॉक्टर आदिती, म्हाका दिसता आजगांवकर, रेडकर आनी हांगासरले आसलेले उपस्थित सगळे कार्यकारी मंडळ, पवन, अक्षय आनी हांगासर आसलेले संदीप आनी महिलाश्रमाचे जेची सदांच म्हाजे नित्य नेमान भेटगाठ आसता आमचे महिलाश्रम आसगांवाचे श्रीयुत स्वार, अवधूत स्वार आणि मिडियाचे सगळ्यांपर्यंत जी म्हणतात तशी माहिती आणि प्रत्येक गोष्ट घराघरांनी पावणारे आमचे बाब शेखर नाईक, सगळ्या हांगासर समस्त माझ्या भावांनो आणि भयणींनो, हांगासर हे वाठारांत पावप म्हणजे एक परमभाग्य म्हणपाचें. म्हाका एक गोष्टीची मुद्दाम उगडास करून दिवचें दिसता. प्रत्येकानी फ्रांसीस डिसूजा आमचे लाडके बाबूश यांची जशी आठवण काढलेली आसा, म्हाज्या हितून तीच एक आठवण आनी एक साठवण कशी जावन आसा. जेन्ना कितें आमी कार्यक्रम केल्ले आसा, जशें सांगलेले आसा मेडिकल कॅम्प्स किंवा सार्वजनीक क्षेत्रांत NGOच्या मार्फत खंयच्याय क्लबा मार्फत केल्ले आसा, तेंचो वरद हस्त आमच्या माथ्यार सदांच आसतालो आनी आमी हक्कान वयताले बाबूश आमकां कितें तरी मदत जाय. व्हेरी स्मॉल म्हणटा तशी संस्था आमची ल्हानशी कार्य करपाक फुडें सरताले. हातूंत कितें आमदानी कांय आसनासली आनी फायनान्स प्रॉब्लेम येतालो आनी तेन्ना आमी हक्कान वयताले आमकां कितें तरी फायनान्शियल हेल्प जाय आनी आमी रित्या हातान केन्नाच येवंक ना. आनी जेन्ना अशे कार्यक्रम करीत करीत फुडें येले तेची पावती कशी जोड पावती आमकां सदांच मेळटा. आज योगायोगान परत एकदा ह्या प्लॅटफॉर्मार येवपाची संद मेळ्ळी ह्या सुंदरशा कार्यक्रमाच्या सोहळ्यान. आनी म्हाका उगडास करतना एक आठवण म्हाका तुमकां करून दिवची दिसता. जेन्ना आमी मेडिकल कॅम्प हांगासर आयोजीत केल्लो आनी म्हाका खबर आसा तेन्ना मेडिकल कॅम्पाचे ऑर्गनायझर म्हणून आमी हांगा पावल्ले आसले आनी तेन्ना प्रमुख पावणे म्हणून
म्हाका दिसता बाबुशा आपणान पयली म्हाजी जी भेट जाल्ली आसा ते ह्याच प्लॅटफॉर्मार आनी ते जावन आसले आमचे आतांचे आमदार तेन्नाचे ते कावन्सिलर जावन आसले आनी तेन्ना हांवें मुद्दाम हांवें मेन्शन केल्लो बाबुशान ज्या तरेन आमकां हातभार दिलो आनी आमचो वरदस्त आमच्या माथ्यार दवरलेलो आसा तेंची परंपरा चलोवपा खातीर हांगासर आमकां जे त्यांच्या रुपान त्यांचो सुपुत्र म्हणून आमकां लाभलेलो आसा जे आयचे आमदार जावन ते आतां डेप्युटी स्पीकर पर्यंत पावल्ले आसा आनी तसेच मदतीचो हात तेंच्यांनी आतां पर्यंत आमकां दिल्लो आसा आनी म्हणूनच आमी एक एक पावल फुडें उखलत हांगासर चल्लेले आसा आज योगायोगान हांगासर ते डेप्युटी स्पीकर ह्या नात्यान आमचे लाडके आमदार ह्या नात्यान हांगासर आसा आनी त्यांच्या मार्गदर्शना खातीर त्यांच्या जोड पावलान त्यांच्या बरोबरीने काम करपाची संधी मेळ्ळ्या आनी एक नगराध्यक्षाच्या नात्यान हांगासर तांकां म्हाका सेवा मेळटा ही तेची अपरंपार म्हणटा तशी एक देणगी जावन आसा ती आमकां मेळिल्ली आसा आनी 15 वर्सां पासून हे जिमचे कार्य चाललेले आसा वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तुमी वावुरता आनी वेगवेगळ्या संस्थांक आनी भुरग्यां खातीर मदत करता जे आमी पळयल्लें आसा ते खरेंच तोखणाय करपा सारकें आसा आनी म्हाका दिसता अशें कार्य तुमचें सतत चालून उरतलें आमच्या सगळ्यांची शुभेच्छा आसतली आनी आमची केन्ना ना केन्ना हेचेर योगदान केन्नाय जर आमची जर गरज आसा सदांच त्या हेच्या खातीर आमचो आधार आनी आमची मदत ही आसतलीच इतकें उलोवन हांव तुमचे 2 उतरां उलयता आनी म्हजी रजा घेता सगळ्यांक शुभेच्छा दिता येणाऱ्या काळान जे आमचे गणेशोत्सव ते बऱ्या हितून जावचे देवान आशिर्वाद दिल्लो आसा सगळ्यांचे शुभ आशिर्वादात आनी हे कार्यक्रम बऱ्या भशेनूच जातले हितून कितें शंकाच ना सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा आनी म्हाजे आटोपते घेता तशेंच आयज आमच्या मदीं मोहम्मद आसा मोहम्मद एक आमचो मित्र तो वर्ष पद्दती प्रमाणे सदांच 100 बूक खोपयता आमचे लॉटरी जेन्नाच्यान स्टार्ट जाल्लेल्या प्रदीपाचो तो फ्रेंड जावन आसा आनी सदांच वार्षिक तो 100 बूक खोपयता आनी एकदां दोनदां आमकां 50,000 डोनेशनूय दिल्लेलें आसा तेन्ना मातशें ताका ताळयो जावच्यो आमच्या मदीं उबो आसा मोहम्मद मातसो उबो राव खडे राव थोडा आपका मुंह दिखाओ सबको पळय गणपती मानपी मोहम्मद सारकिलो मनीस मुंबय तर खूब जाण आसा पण गोंयांत मोहम्मद सारको मानपी गणपती तेन्ना तेजी आमची तोखणाय जाल्लेली आसा तशेंच आनी एक तुमकां सांगूंक सोदता की जोशवा जो आमचो म्हापशेचो लाडको आमदार जावन आसा जसो बाबूश आसलो तसो आयज तेजी आयज वाटचाल बाबुशा भशेनूच चल्लेली आसा आनी म्हाका याद आसा तर जोशवा जेन्ना कावन्सिलर ह्या इलेक्शनाक उबो रावलो तेन्ना बाबुशान सांगलें की जोशवा हो निवडून येवपाकूच जाय खंय तरी तेन्ना जोशवाच्या वांगडा आमी सगळे रावले वाड्या वयले आनी आमी वाडो भर जोशवा वांगडा भोंवताले आनी जोशवाक आमी भरघोस मतांनी आमी निवडून हाडलेलो त्या टायमार हे खंय तरी जोशवा तुमी जाणा आसतले आनी अशें जातालें की जोशवा फॅक्ट्रीन आसतालो आनी हांव ताका मेळोंक वयतालो केन्ना केन्ना म्हाजे बारीक सारीक कामां घेवन तेन्ना तो म्हाजे कडेन विचारपूस करतालो की वाड्या वयले बाकीचे खंय रे आपल्या कडेन कोणूच येनात मरे कितें जाल्यार तेंचे विचार रे तेंकां म्हणून ताका प्रेम आसलो वाड्या वयल्या लोकांचो की ते वाड्या वयले लोक आपल्या फुड्यान येवचे हो प्रेम तेज्या मनान आसलो म्हणून तो म्हाका उलोवन दाखयतालो आनी हांव ताका सांगतालो आसा रे सगळे जाण बरे आसा जे कितें आमी कावन्सिलाचें काम आसा तें करुया सद्या अशें सांगतालो जोशवा तुका तरी याद आसतली आनी जोशवा मागीर एक खूब जाणांक अक्षयाक प्रदीपाक सांगूंक लागलो की पवन एकटोच पावता बाकीचे आपले वाड्या वयले कोणूच पावना तेन्ना सगळ्यांक सांगून धाडटालो तो की येवचे आपल्या फुड्यान आनी अशेंच फुडें सरोन तेजी जेन्ना स्वर्गीय बाबूश हयात ना जाले तेन्ना ती 2.5 वर्सां जोशवाक खंय तरी आमदारकीचें पद सांबाळपाक मेळ्ळी आनी ते आमदारकी जाले आमदार जाले फुडें तांकां शुभेच्छा आमची सदांच आसतली तशेंच सेकंड टायम परत ते निवडून येयले ती 2.5 वर्सां करून आतां 5 वर्सांचो टर्म ते चालू आसा आनी आयज मुख्यमंत्री बाब दोतोर प्रमोद सावंत यांच्या गटान ते उपसभापती हे घोशयतात ते गोवा विधानसभाचे उपसभापती आसा आनी आतां तुमी खबर आसतलें की अधिवेशन चालू आसा शेनवार आयतार अधिवेशन नासता पण ते आपल्या टायमांतलो टायम काडून हांगा येयल्लेले आसा तांकां आतां खंय वचपाक जाय आसा पण ते येदोळच्यान सांगता की आपल्याक वचपाक जाय तेन्ना हांव चडान चड वेळ घेयना आनी तेंचे कडेन मागता बाब जोशवा डिसोजा जे म्हापशेचे आमदार जे बाबुशाच्या पांयाचेर वाटचाल करता अशे आमचे आमदार आनी अशें मागुया की जोशवाची फुडें वाटचाल बरी जावची
अशें आमचे जुस्वा डिसोजा तेजे कडेन मागता. सगळ्यांना नमस्कार. आमच्या मध्ये असा म्हापसा नगरपालिकेचे चेअरपर्सन डॉक्टर बिचोलकर, तसेच बाब साईनाथ राऊळ, या ट्रस्टाचो अध्यक्ष बाब रेडकर, बाब असगांवकर, आदित्य नायक, बाब गांवस, बाब कवलेकर, बाब टेली, बाकीचे पवन, अक्षय, सनी, प्रदीप शेट्ये फाटल्यान रावला, बाकीचे सगळे 13 नंबराचे सगळे वॉर्डाचे सगळे प्रमुख लोक आणि बाकीचे प्रेस आणि मिडिया, खरें बरें दिसलें म्हाका आयज हो ट्रस्ट स्थापन जाल्लो पूण तो रेजिस्टर जाला म्हणून. आनी जेन्ना ट्रस्ट रेजिस्टर जाता तितून जायते फायदे ट्रस्टाक घेवपा खातीर एक फुडाकार बरो आसतलो अशें म्हाका दिसता. कमिटी बरी स्ट्रॉंग आसा, कारण फाटले 12 वर्सां आमी पळयता काम बरें करीत आसा. हे बारीकशे कार्यक्रम हांगा गणपतीचे सार्वजनीक हांगा भेटयताले, तो कार्यक्रम आयज बरो मोठो जाल्लो आसा. आख्खे म्हापशे वयले सगळे लोक ह्या आमच्या कार्यक्रमाक हांगा पावता आनी जितले दीस आसता तितले डेली 1 ना 2 कार्यक्रम रेग्युलर आसता. महाप्रसाद जाता तेन्ना कळपाक येता की हो हांगसर गणपती चालू केला तेन्नाच्यान ते वाडत इतलो आयज सक्सेसफूल जाल्लो आसा. ट्रस्ट रेजिस्टर जाला म्हणून हांव कॉन्फिडंट आसा की बाबूश वयरसून पळयता आनी वयरसून बरो खूश आसतलो म्हणून. बाब पवनान सांगले कावन्सिलर जाला ह्याच ग्रावंडा वयल्यान, आमदारूय जाला ह्याच ग्रावंडा वयल्यान, आनी ह्याच लोकांनी म्हाका फुडें धुकलून आयज आमदार एकदां न्हू बट 2दा करून दाखयलेले आसा. ह्या लोकां कडेन भरपूर मोग आसा आनी एक ल्हानपणांच्यान एक खंय तरी एटॅचमेंट आसा. ह्या ग्रावंडाचेर हांव खेळला, कार्यक्रम अटेंड केला, टुर्नामेंट्स केला. आयज ल्हानपणांच्यान आमदार मेरेन ह्या ग्रावंडाचेर सगळे पळयला म्हणूंक शकता हांव. आनी बाब पवन म्हणटालो की त्या वेळार तोच एकटोच येतालो. हांव सांगूंक सोदता की त्या वेळार तो एकटो येतालो कारण बाकीचे सगळे लोक बाबुशा कडेन डायरेक्ट वयताले आनी आमची मागीर झगडी पेट्टाले सगळे लोक. हांव जर म्हाका फुडें काडला जर कोणूच येना म्हजे कडेन, जाल्यार कशें चलतलें तें फुडें. सगळे लोक आजुनूय तुजेच कडेन येता आमदार म्हणून, म्हाजे कडेन कोण येना म्हटलें, कोण काय काम सांगिना म्हटलें, सगळे लोक डायरेक्ट तुजेच कडेन येता. सो मागीर फुडें सरता तशें तें करून हांवूय चड इनवॉल्व जाल्लो. तेजे पयलीं हांव तितलो नासलो इनवॉल्व, पूण ह्या वाड्यावयले जितले भुरगे आसा, जितले ट्रस्टाचेर जितले लोक आसा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी हेल्प करून म्हाका आख्खो वॉर्ड भोंवडायलो. सगल्या कडेन जी कोणा कडेन वळख नासली तेंचे कडेन वळख करून दिली. आनी म्हाजी 5 वर्सां कावन्सिलर म्हणून आसलो, 5 वर्सांतले 2 वर्सां आमदार आसलो. सो खरें म्हटल्यार फक्त 3 वर्सां कावन्सिलर म्हणून उरला हांव आनी थंयसून ऑपॉर्च्युनिटी गावली म्हाका आमदार जावपाक. आयज ही लॉटरी आमी इनॉग्रेट करता आनी ट्रस्ट जी स्थापन जाल्या तेजे बद्दल हांव सांगूंक सोदता की म्हाका बरें दिसलें की ही ट्रस्ट जी आसा ती मातशी वेगळी आसा. आनी जेन्ना एक आपले पर्संटेज काडून खंय तरी बरे कामांक ते डोनेट करता, म्हाका दिसता बाब साईनाथान सांगला तशें जायतेच ऑर्गनायजेशन्स आसता की ते गरीब लोकां खातीर काम करता, महिला खातीर काम करता, जे कोणा कडेन घर ना, कोणा कडेन कसले तरी दुयेंस जाला तांकां मदत करपा खातीर ना कोणाच्या शिक्षणा खातीर. खरें म्हाका बरें दिसलें की आमचेच वाड्या वयले थंयसून सुरू जालेले आसा आनी ती एक बरी ट्रेंड तशी दवरची म्हणून हांव कमिटी कडेन मागता. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की जेन्ना ही मंडळ स्थापन जाल्ली ते खंय तरी बरें काम करपा खातीर ती स्थापन केल्ली आनी बरें काम करूनूच लोकांचे आशिर्वाद गावता आनी ती मंडळाचें काम जें आसता तें वाडत वयता. सो हांव परत आमचो सपोर्ट कावन्सिलर आसलो तेन्नाच्यान आसा, बाबूश आसलो 2010च्यान आसा आनी हेजे फुडें आसतलें. हें आमच्या प्रॉपर्टीचेर जाता म्हणून काय तशें कांय फॉर्मेलिटी तशी ना. इट इज अंडरस्टूड की वार्षिक हो कार्यक्रम हांगा जातलो आनी आमी आमचो म्हणून
सेलिब्रेट आमी करीत आसता वार्षिक. सो हांव परत कमिटीक ह्या चवथीच्या निमतान सांगूंक सोदता की येता ते उत्सव आमी बरे भशेन घडोवया आनी काम जें आसा कमिटीचें काम तें चालू दवरचें, लोकांचे आशिर्वाद आसचे आनी बरें काम आमी फुडें व्हरया. देव बरें करूं. ओम गणेशाय नमः. गणपतीचें नांव घेवन पयले आनी सगळ्यात म्हत्वाची आभार हांव व्यक्त करता आमचे आमदार श्री जोशुआ पीटर डिसोजा. खरेंच सर, थँक्यू सो मच. तुमच्या बिझी शेड्युलांतल्यान तुमी हांगा आयले आनी सदांच तुमचो सपोर्ट आमचे कडेन आसता. त्याच परीन श्रीमती डॉक्टर नूतन बिचोलकर हांचे आभार व्यक्त करता की तुमी सदांच आमचे बरोबर आसता. त्याच परीन वॉर्ड नंबर 14चे म्हजे मित्र श्री साईनाथ रावल, तुमचेय बीन हांव आभार व्यक्त करता. त्याच परीन आमचे मिडिया पर्सनल श्री शेखर नायक, तुमचेय बीन आभार. तुम्ही सदांच आमचे हांगासरले कार्य जे आसता ते तुम्ही लोकां पर्यंत पावयता, तुमचे धन्यवाद. त्याच परीन बाकीचे मिडिया पर्सनल सर आसात तांचेय बीन आभार. त्याच परीन बजाज ऑटोमोबायल्स तांच्यांनी आमकां हांगासर डिस्प्ले खातीर दिल्ली आसा ती चेतक हांगा स्कूटर दिल्ली आसा, तांचेय बीन हांव आभार व्यक्त करता. आनी त्याच परीन ट्रस्टाचे सगळे सदस्य तुमचेय बीन हांव आभार व्यक्त करता. तुमचे सदांच असो सपोर्ट आसचो. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो आभार म्हळ्यार तुमी सगळे जमिल्ले हांगासरले वॉर्ड नंबर 13 आनी बाकीचे सगळे लोक हांगा जे जमिल्ले आसा, तुमचे मना पासून आभार. देव बरें करूं. सगळ्यांनी जेवण घेतल्या शिवाय वयचें न्हू, कित्याक आतां टायम जेवणाचो जाल्लेलो आसा, जेवण मांडलेलें आसा, सगळ्यांनी जेवण घेवचें.